इतलेंच म्हणणें आसा, ह्या देवी आशिर्वादान आनी ज्या महाजनांनी जो म्हाजेर आनी आमच्या कमिटीचेर जो विश्वास दाखयलो, आमी गेले 2 टर्माक इलेक्शन केल्लें आनी ह्या टर्माक सगळे महाजनां थ्रू एक डिसिजन जाली की ह्या पावटी आमी इलेक्शनाक वचचें न्ही, ग्रुपिजम करचो न्ही आनी सगळ्यांनी एकटेन जावन बरें करून हें देवस्थानाचें बरें करून देवस्थान आमचें मुखार व्हरचें सगळीं आसतें सगळ्याच्या सहकार्यान आमचे भितर जी म्हागेली कमिटी आहा, म्हाजे बरोबर आहात, जे असिस्टंट्स आहात आमचे, आमी सगळे देवीच्या आशिर्वादान जात तितले आमचे लेवला जितले आमचे कडेन जातलें बाकीच्याय सगळीं महाजनां घेवन आमी सगळीं कामां करतले आनी जो डेव्हलपमेंट आसा, जो मुखार जें कितें पेंडींग आसा जावं जें मुखार कितें करपाचें आहा कितें प्रपोजल्स आसा तींय बी आमी जात तितली मुखार व्हरून ह्या 3 वर्सां भितर मार्गी लावपाची आमी ट्राय करता. देवळाचें काम जें आसा हें थोडेंशें जावपाचें आसा, तेजेर कशें करता? देवळाचें काम म्हळ्यार आतां आमचें मेन जें अंतर्गत बाळ्ळिकारीन देवस्थान आसा तेजें काम आमचें चडशें जाल्लें आसा. आतां जें ब्युटिफिकेशन जावं आमचे थोडे मठ आसात, त्या मठाचें काम थोडे हाती घेतलें आहा, थोडी काम कंप्लीट करपाचें आसात, तीं बी आमी ह्या 3 वर्सां करपाचो प्रयत्न करतले. ताका लागून आमचें एक हॉलाचेंय काम आसा, जें आमचें बरें पुराणीक हॉल तें म्हळ्यार तसलें हॉल हांगा आनी खंयच ना, तेंय आतां खूब जीर्ण अवस्थेन गेल्लें आसा. म्हणजे तेजेय बी आमकां न्यू हॉल करून तेजी मातशें आमकां न्यू हेजे प्रमाणे म्हळ्यार आतां जशें कितें आहा त्याच प्रकारांतल्यान आमची जात्रेक देवी बसता तें सगळें आमकां पळोवन सगळीं महाजनां फुड्यान उलोवनूच आमी कितें तें डिसिजन घेतले.